हॅपी बर्थडे टू मी. हॅपी बर्थडे टू यू. उजा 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 उजा. एक अशी पळयता हमार बाबू पटास के. आणि आता हांव वयता मुंबय आणि रेल्वे स्टेशन आसा हांव सद्या थिवी रेल्वे स्टेशनाचेर. तर आता आमची ट्रेन येयल्ली आसा आणि वरां जाल्ली आसा सारकी 8:15 आणि 8 टायम आसलो जो 15 मिनटां लेट येयल्या. तर आता रेल्वेन हांव बसलो आसा आणि हांगासर गर्दी पळोवंक शकता. आता आमी पावल्ले आसा CST छत्रपती शिवाजी टर्मिनल्स ह्या रेल्वे स्टेशनाचेर. आणि आता वरां जाल्ली आसा सारकी 5:30 आणि वी आर इन द मुंबई. स्वतः हांव लोकलान येयला आणि लोकलान फक्त टिकेट 10 रुपया CSTसून सांताक्रूज. सो आता सांताक्रूज वयता. थंयसर म्हाज्या फ्रेंडाचो एक फ्लॅट आसा थंय वचपाक थंय रावतलो आयज हांव. सो थंय वयता. तर हो त्या फ्रेंडाचो फ्लॅट. सो आयज हांगासर हांव रावतलो. किचन आणि बेडरूम. सो आता वरां जाल्ली आसा सारकी 5:30 आणि आता हांव वयता मरीन ड्रायव्ह बेश्टो भोंवपाक. आता लेट्स एन्जॉय द इवनिंग. कितले लोक रे हांगासर. अशें बॅग घालपाकूच जाय नाल्यार फाटल्यान कितेंच करूं शकता हांगासर. आतां वयता आमी एक बरोसो वडा पाव खावपाक. आराम वडा पाव. आतां हांवें बटर वडा पाव घेतलेलो आसा आणि हो व्यू पण आतां खातलो हांव. आता आम्ही या डायरेक्ट मरीन ड्राइव्ह. सो आणि 4 मिनटांनी माझो बर्थडे आसा आणि हांव सद्या आसा सांताक्रूज रेल्वे स्टेशनाचेर. हॅपी बर्थडे टू मी. हैप्पी बर्थडे टू मी. तो कौन सा तीर मारा, ऐसा कौन सा एहसान किया दुनिया पर पैदा होकर. हांव पावलो आसा आमच्या फ्लॅटाचेर. सो आता मातशें फ्रेश जाता. सो तो न्हिदता. सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. आता वरां जाल्ली आसा सारकी 5:45 आणि आता हांव न्हाला फ्रेश जाला सगळे आमचे रेडी जाला आता हांव. आणि आता एक कुर्ता घातला हांवें एक. आणि आता वयतलो हांव सिद्धिविनायक टेम्पल. सरजी गुड मॉर्निंग. हांगासर लोक तुम्ही पळोवू शकता कितली गर्दी आसता सकाळी फुडें सुद्दां. आता वरां जाल्यार सारकी 6:30 आणि एक सांगपाचें म्हटल्यार कितें आसा आता फुडें वचून म्हाका व्हिडिओ काडूंक मेळचो ना भितर. सो हांव इतलेच मेरेन काडूं शकता. फुडें मागीर ते कॅमेरा बी घेतात थंयसर. ओके म्हणजे एक गोल लागले म्हाका सारके देवळान वचपाक. आणि बरेच दर्शन जाले माझे. आणि भटाक सांगलें म्हाजो बर्थडे म्हणून. तेणी म्हाका एक बरीशी फुलां दिल्या व्हडलीशी सारकी. आणि म्हाका हार्दिक शुभेच्छा वाडदिवसाच्या म्हणून म्हाका म्हटलें. म्हाका बरें दिसलें खूब. आणि दर्शन बरें जालें म्हाजें. आयज येवपाचें कारण हांगासर म्हणजे हांव जाल्लो पळय तेन्ना 16 तारखेक मंगळार येयल्लो आनी मंगळार हांव जाल्लो. सो आयजूय मंगळार येयला आणि ताका लागून म्हाका दिसलें की म्हाजें एक येयली मनान इच्छा की सिद्धिविनायकाक वचचें. कारण गणपतीचो दीस आयज मंगळार आणि ताका लागून येयलो हांव. आणि तें आयज घडलें ताका लागून खूब बरें दिसता. दर्शनूय बरें जालें. आणि मुंबईचें देवूळ आसा पळय थंयसर वचपाचें म्हाका आतां मनान इच्छा आसा. तर आता हांवें मुंबय देवीचें दर्शन केलें. आता वयता हांव डायरेक्ट म्हाज्या फ्लॅटाचेर. अरे तू जा रे. तर आतां हांव म्हाजो एक काका आसा बॉम्बे रावता चुलत काका. आणि तो रावता वर्ली. सो आतां हांव सांताक्रूजच्यान वर्ली वयतलो. आतां तेंगेर रावतलो हांव आणि फाल्यां घरा कडेन वयतलो. चल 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 चल. हेलो ब्रो. हेलो ब्रो. हेलो. अभी गोवा से बोलो. गोवा की भाषा में बोलो. मैं बोल सिखाऊंगा ना. कसे आसा तुम्ही. कशा आसा तुम्ही. तू बोल ना कसे आसा तुम्ही. कशा आसा तुम्ही. गुड मरे. गुड मरे. उजा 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 उजा. So happy birthday to me and God bless me.
आता हांव पावलो गेटवे ऑफ इंडिया कडेन आणि तुमकां आतां हांव दाखयतलो इधर का नजारा आप देखते रहिए. सो आता हांव आसा मरीन ड्रायव्ह आनी हांगासर हांवें सनसेट पळयलो. हांगासर चडूच क्रावड आसा आनी मजा येता हांगासर. आतां वयता हांव दादर स्टेशन. ओके तर आतां आमी पावले आसा दादर आनी आतां वयता हांव म्हाज्या काकागेर. सो तो काकाचो चेडो म्हजो रावला तें नांव राहुल. नाम तो सुना होगा. नाही आमचो राहुल काकाचो चेडो तेंगेर वयता रावपाक. कोण रे कोण न्हू ब्लॉग चालू. सो हे शिवाजी पार्क. आमी पानीपुरी खावपाक गेले हांगासर. स्पेशल पानीपुरी. वन ऑफ द बेस्ट पानीपुरी. ही आमची काकी. कशी आहात? हॅलो प्रियंका. थँक्यू सो मच. कशा आहात तू? प्रियंका आणि आमची काकी. ब्लॉग चालू आसा. काका घेऊंक ना आमचो काका उबेर आतां तिगे रावपाक येयला. सो आतां हेंच्यानी म्हाका स्पेशल एक हॉटेलान हाडला आनी खावपाक हाडला म्हाजो बर्थडे म्हणून. आनी थँक्यू सो मच काका. सद्या सूप घेतला आनी कितें ती हंडी कितें रे मशरूम हंडी ऑर्डर केल्या ती येवपाची आसा. मशरूम हंडी आनी रोटी. वाव हे आतां आमी आयस्क्रीम खावपाक येयला हांगासर. हांगासर अशें आयस्क्रीम करतात ते. Happy birthday to you. आम्ही रावलागीर आता पोळे बी खाल्ले तेणी च्या बी घेतली आता आमी आसा डिंडोशी मेट्रो स्टेशनाचेर आनी आतां आमकां वचपाक जाय औडीपाडा. बरें आनी आनी बरें घे. हॅलो नील. हॅलो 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 हाय कर. हाय हॅलो. गोंयान आता फेमस आसलो हा गोंयान. गोंयामध्ये फेमस होणार. आम्ही हांगा सँडवीच खाता. राहुल इज देयर आनी हांगा व्हिडिओ पळयतात आनी हांगा व्यू. तर आता आमी आसा बोरवली आनी आता आमी वयता राहुलाच्या घरा कडेन आनी आमची सगळी जाणां चारी फ्रेंड्स. आमचो नील बाबू. नील नील बाय. टाटा टाटा नील. ओके बाय. बरें तुसी ना जाओ. सो तर काकागेर आमी नुस्त्याचें जेवण दिता गोंयचें. सो कितें नाका बांगडे आनी ताल्ले. तर आतां हांव आमच्या काकागेर रावलो एक दीस आनी तेंच्यानी म्हाका सारकी VIP ट्रिटमेंट गावले. रावल्यान मागीर खंय खंय म्हाका भोंवपाक गेलो सारको. खरेंच खूब मजा येयली. काकान बी खूब बरें नुस्तें बी दिलें म्हाका हांगासर. बांगडे बिंगडे सारके खरेंच बरें दिसलें म्हाका. आनी थँक्यू सो मच सगल्यांक काका काकी प्रियंका राहुल. आनी आतां हांव वयता आनी वरां जाल्ली आसा सारकी 10:15 आनी म्हाका 11 ट्रेन आसा. तर सगल्यांक थँक्यू सो मच काका. थँक्यू सो मच. तुमी येवपाक जाता गोंयान. येस येस चल बाय. थँक्यू सो मच. ही म्हाजी लायफांतली एक वन ऑफ द बेस्ट जर्नी आसा. कारण हांवें म्हजो बर्थडे म्हज्या मुंबय सेलिब्रेट केला आनी हांव म्हज्या लायफान हांव केन्ना तो बर्थडे म्हाजो विसरचो ना. सो वन ऑफ द बेस्ट बर्थडे आनी थँक्यू सो मच. तुमी म्हाज्या वांगडा ही जर्नी पयली म्हणून. असो तुमचो मोग दिया, आशिर्वाद दिया. आनी हो व्हिडिओ जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब आनी कमेंट करपाक विसरू नाका. तुमी पळयता द अमर बाबू फटास्की बूम.